माझे ते टॉमो पाणीपुरी घे साउंड टेस्टिंग झालं मग आगे किया अभी हमारे आर्टिस्ट की बाकी व्हिडिओ झालं मरे तारीख नाल्यार कशें जातलें तें बरें दिसपाना इतलें आमी केलें नाल्यार ताका हांवें सांगलां तो वूड पॉलिश मारून ते मॅच कर ग्रँड एवरी टायम वी आर डुईंग अ व्हेरी ग्रँड स्टेज सेटअप कारण आर्टिस्टीक जो इनोवेटीव आयडियाज ज्यो आसा त्यो आमी हांगसराक इम्प्लिमेंट केल्यात हे वॉट इट स्पेसिफाय श्रेष्ठ कवी बाकीबाब बोरकार सदांच म्हणटा की आपलो गोंय हो आपूण खिडकींतल्यान पळयता ताका सगळ्यो आमी खिडकी दिल्ल्यो आसात आमचे ही जी साडी जी आसा ह्यो ज्यो आमी मुखार ज्यो हें घातल्या ती शांतादुर्गा आनी सातेरी जी साडी ती न्हेसतात पळय त्या पद्दतीक आमी तो फील दिल्ले आसा कांय न्ही कुणबी साडीचो ताका आमी हें दिल्लो आसा टेक्स्चर्स दिल्लो आसा बाकी सगळो तुमी पळयतात की दिपस्तंभ आसा चर्च आसा ह्या सगळ्यो काही गोश्टी जो फील गोंयचो भितर येवपा जाय म्हणजे स्वयंपूर्ण गोवा ह्या एंगलांतल्यान ताका आमी टच दिल्लो आसा जेणे करून त्या फाटीचे परफॉर्म तें आनी खूब काम उरलां थंय गॅलरी येवपा आसा आनीक येवपा आसा फिनिशींग काम उरलां बाय टुमारो नून म्हणल्यार ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जातल्यो अशी आमकां अपेक्षा आसा इट इज वन ऑफ द सेट ऑलमोस्ट 40 फूट हायट तो आमी सीट केल्लो आसा आनी इतले फर्स्ट टायम 24 फुटाचे आर्टिस्ट पयले फावट परफॉर्म करतात ऑलमोस्ट 190 to 120 आर्टिस्ट एका बरोबर परफॉर्म करपा खातीर स्पेस आनी तांच्या खातीर आमी काही गोश्टी फाल्यां पूर्वरंग तुमी पळयलो म्हणून तुमकां कळटलें तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक हांव परत एकदां इन्विटेशन दिता बट वन मोर इम्पॉर्टंट थिंग अबाउट दी स्टेज इज म्हणटा पळय तुमी तितून टेम्पल म्हणनाका चर्च म्हणा कॉम्बो म्हणनाका कुल्ली म्हणनाका सगळोच फ्लेवर दिलेलो आसा गोंय सामकें नुस्तें हेजे कडेन मागीर घुमट सगळें घुमट आहा डोल आहा डोल वाजप म्हळ्यार प्रत्येकाचे आंगा भितर एक सामकें काठो उबो जाता सो सगळ्यांक एकठांय हाडला सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो प्रयत्न गोंय हें खूब सेक्युलर आहा बरोबर न्ही आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जात कात पात धर्म कांय न म्हणनासतना आमचें गोंय भांगरा सारको सांबाळपाचो आमी प्रयत्न करता ही आमी ते एंगलांतल्यान आमी दाखयलेलें आसा आनी तुका एक शामियानो कसो आसता त्या एंगलाच्यान जो पयलो जो महाल कशें आसताले तरेचो आनी एक प्रत्येक जो आर्टिस्ट जो आसा ताका एक फील येता परफॉर्म करपा खातीर हांव कित्याक सांगता बिकॉज बींग मी एज सेल्फ इज एन आर्टिस्ट ज्या वेळाचेर आमी अशे तरेचे कार्यक्रम घेताले तेणे अशे तरेचे कार्यक्रम परफॉर्म करपा खातीर खूब ताका प्रावड फील जाता दॅट फिलींग शूड बी हॅपन इन द मायंड्स ऑफ द आर्टिस्ट कारण आर्टिस्ट हो सदांच गांवगिऱ्या वाठारांतलो खूब गरीब मनीस आसा फिल्म स्टारां खातीर पयशेकारां खातीर बरेचशे स्टेज सगळे घालता तुमी पळयलेलें आसा पूण आमी हे लोकल आर्टिस्ट जे गांवगिरे जेणीन ही आमची संस्कृती सांबाळपाचो प्रयत्न केला त्या लोकां खातीर हो स्टेज अवाडवली आमी स्टेज सर आपले राज्याचे हांगसर कल्चरल प्रोग्राम डान्स हय कल्चर प्रोग्राम ते पारंपारीक सांस्कृतीक हें आसा नृत्य आहा पळय ती जाय जातलें
खाली दवर बरें जाता बरें आमचे कडेन हे तांकां हें सांगलां मरे इन्स्ट्रक्शन दिलां मरे तांकां सो ही क्लोज कर म्हणून ह्या सायडीकूच धरून आमकां एक्सेस मेळटलो ना तर बरोबर एक्सेस इतलें हें आसा पण इतलें करून काही गोश्टी वचून कित्याक जाता म्हणजे एकेच कडेन मागीर क्रावड ना ते अशेंच ते ओपन करता तसो तसो ते वरती येवपाचें ते तुगेलें हें कितें मरे ही डेकोर जावपाक जाय हांगा बारीक थोडेशे परत आनी एक रावंड टेबल नाल्यार पळय आतां कितें जाता सादें प्रॅक्टिकली येतलें पळय सर एकूच हिंगा हो कॉन्सेप्ट कितें तुमी एक्झॅक्टली केलेलो आसा हो ही एक्झॅक्टली ही आसा न्ही हो फूड कोर्ट एरिया जावन आसा फाटले फावटी अशें बसपाची बी सिस्टम बीन कांय करूनाशिल्ली हांगा बसता बसता एन्जॉय फुडाचो टेस्ट एन्जॉय करता करता आमी हांगसर LED वॉल घातिल्ली आहा सो तुमी प्रोग्राम पळोवपाक शकता कळ्ळें आनी जशें हांगसर एन्जॉय करपाक शकता भुरगीं आसतलीं किंवा फॅमिली येतली आनी हो सगळे फूड कोर्टाचो आनी सगळे बंदून डेकोर बीन एक आनी नवे पद्दतीन केल्लो आसा म्हणजे इट शूड फील दॅट इट इज अ लोकोत्सव इट इज अ कलरफूल लोकोत्सव आनी थोड्यांक कितें उमेनी खावप जातालें खंय प्लेटी काडून अशें उडयताले सो हें जावपाक जाय म्हणून सिस्टमॅटीक आमी कांय गोश्टी थोड्योश्यो केल्ल्यो आसा फाटल्यान तुमी गोंयचो कल्चरूय ट्रेडिशनल पळोवपाक कहो दिलेलो आनी आसा आमी हें करपाचें आसा आनी बऱ्योचश्यो कांय गोश्टी शिगमो हें त्यो थोड्योश्यो हें घालपाक जाय ती व्हडी हाडल्या पळय ती व्हडी सुद्दां ती आमकां कांय गोश्टी करपाक जाय ओके वॉटर आमी हात धुवपा खातीर टोटल सिस्टमॅटीक आमी वॉश बेसिन्स घातिल्ले आसा तुका प्रत्येक फाल्यां सकाळीं तुमकांय दाखयता आमी ते ट्रेंच बीन मारिल्लो आहा हेका आपलो सेप्टीक टँक म्हणू नाका जिरोणी म्हणू नाका ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आसा मागीर कितें आहा सो सगळें सिस्टमॅटीक प्लॅन केलेलो आसा बरेचशे जाण मागीर हें मारून ते मागीर नांव मातशें बदनाम करपाचे मातशे प्रयत्न करता हे पळय ऑलरेडी ऑलमोस्ट 12 ट्रिप्स ऑफ स्टोन्स म्हणजे रबोल आमी तातूंत घातिल्लो आहा फाटल्यान सगळें हें सगळें वॉश बेसीन ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी हें सगळें आमचें किचन म्हणजे 4 मोठी ह्यो राजस्थान महाराष्ट्र गोवा आनी खंयचे एक स्टेट हरियाणा अशे 4 राज्यांचो तांचो स्पेशल क्युझीन जें आहा हें सगळें आमी हांगसर कितें चलता तांचे डायरेक्ट आमी स्क्रीन मारिल्ली आहा इट वील बी टोटली सारको एक्झॅक्टली परफेक्ट एक वेगळ्या विथ हायजीन स्टँडर्ड हायजीन स्टँडर्ड असो एक विशय जितलें जाता तितलें आमी आज म्हज्या ऑफिसरांनी बाकी सगळे डिपार्टमेंटांनी सगळी जबाबदारी तुम्ही स्टॉलाच्या सायडीच्यानूय भोंवलेले आतां त्यो सो स्टॉलांची तयारी सगळी जाल्या तुमची इट इज ऑलमोस्ट सेट न्हू वी आर ऑलमोस्ट सेट आनी आमी सगळी ती एलोकेशन बीन सगळे स्टॉल्स केल्ले आसात जे आमकां एप्लिकेशन्स आयिल्ली आर्टिजन्स जे आयिल्ले तांकां सगळ्या गोश्टी दिल्ली सेट पळया हांगा तुगेले ट्रायबल हांव बरें आयज गेलें वॉट्सॅपूर दिला ताका डिझायन दिला तर तुमी